president of Savera Thara Kirkar, has lodged a police complaint of fraud and cheating against Sanjay Shyamlal Kumar. According to her, he claims to be a lawyer, but he is not. Tara also alleged that Sanjay Kumar was supported by one of the senior police officials in his illegal activities. He thus pretends to be a lawyer. आमच्याकडे एक कंप्लेन येयल्ली आनी त्या कंप्लेनीचेर आमी जेन्ना आरटीआय मागून तो खरोच आदोगाद आसा काय ना ते विचारले जेन्ना आमकां बार कौन्सिलांतसून बॉम्बेसून सरळ लेटर येयले की तो आदोगाद ना. त्या नांवाचो आदोगाद जो आसा तो कसो आसा की संजय कुमार श्यामलाल अशें जेची आमी कंप्लेन करता तो असो आसा संजय कुमार श्यामलाल. पण जे आमकां बार कौन्सिलांतसून रिपोर्ट येयला तो संजय श्यामलाल कुमार अशें नांव आसा आनी तो महाराष्ट्रान प्रॅक्टीस अजुनूय करता म्हणून आसा. ह्या आदोगादाची आदोगाद अशें म्हणिना तो हो संजय कुमार पळय आसा तेका आमी क्रायम ब्रांचान तेजी आमी कंप्लेन केल्ली आसा. क्रायम ब्रांचान कंप्लेन करून आमी आमचे डिमांड आसा तो मागलेलो आसा की तो चिटींगपणां केल्या तेणें 419, 420, 466 आनी 45 अशें म्हणजे आदोगाद नासतना तो कोर्टान वयता आनी सांगता आपूण आदोगाद. तो टाय मारता, तो कोट घालता, कोर्टान एंट्री करता, तो जजाच्या मुखार वयता आनी तो कोर्टाचो उल्लंघन करता. असल्या मनशाक हो सगळो चार्ज लागू जाता. आमकां जाय पुलिसान आतां डिटेल हेजी इन्क्वायरी करची आनी आमकां लोकांक दाखोवन दिवपाचें हो कितलो फ्रॉड आसा म्हणून. Our video journalist Yashwant Parab